बाप आमी तुका उतराक दिन वाचतानी मागणे कोत्ता ताचो परिणाम लोकांच्या जिविताचेर जातलो म्हूण. मुन्यो 23 म्हणटा, जशी आमी चिंतात तशी आमी जातेली. तुजी चिंतना तुज्या भावना आनी लहार हाचेर परिणाम हाडटा. जे तूं चिंताय, जे तूं साबार पावती चिंतल्यार शेकी ते तुज्या तोंडांतले भायर सोदतलेच. आमची भावना आमकां जायत्या त्रासान घालूंक जाता, आमचें तोंड आमकां जायत्या त्रासान घालूंक जाता, आमची कर्तुबां जायत्या त्रासान घालूंक जाता, पूण हें सगळें आमच्या चिंतनांनी सुरू जाता. आमच्या चिंतना विशीं आमच्यान कितें पूण करूं येता वय. तुज्यान मुद्दम करून वस्तू चिंतू येतात. तुज्या मनान येता तितल्याचेरूय तुका चिंतूंक गरज ना. तुवें शिंकोंक जाय निर्णय घेवंक तुजें कितें बरें आनी वायट तें कितें सारकें कितें न्हय. जशें 2 कोरिंथकारांक म्हणटा वायट विचार खाला उडय आनी सगलीं चिंतना अशें थंय म्हणटा दोर चिंतना जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा पाल दिता तशी जावं दी. म्हणटच हाची सजमून एक अमकीच वाट आसा जी देवाक जाय हांवें चिंतून आनी जेन्ना हांव म्हजी चिंतना ताच्या चिंतना परमणे जाय नाजाल्यार हांवें भायर उडोवंक जाय आनी कितें बरें आसा तें हांवें चिंतूंक जाय. आतां जेन्ना तूं वायट चिंतता चड बरें तुवें तुजी तोखली खाला दवरूंक कांयच चिंती नासतना पूण वायट चिंतना बऱ्या चिंतनांनी बदलूंक. तर हें म्हज्यान करिनासो, हें म्हाका चड कठीण खरेंच. हें आनीक एक पावटी जाल्यार म्हज्यान तें सोसूंक जायना. तूं म्हणटाय ना तें देवा सारकें चिंतप न्हय, म्हज्यान म्हाका जाय तें खरें येता क्रिस्ता वरवीं जो म्हाका बल दिता. जशें आमी काल राती म्हणा अजापां अयकारान जातात, न्हयकारान जायनान. न्हयकारीक तुवें भायर उडोवंक गरज आनी जायतोच हयकारी वस्तू एकठांय करूंक जाय. आमेन. म्हज्यान म्हाका जाय तें करूं येता क्रिस्ता वरवीं जो म्हाका बल दिता. आमी 12 वेगवेगळ्यो मान्य वयर गजार कोत्तेलीं तुज्या मनांतलें झूज कशें जिखोंक जाय तें. दुसरें जें आमी काल रात्री उलोवंक सुरू केल्लें जायचे वर हांवें सकाळीं म्हाका मातसो उजवाड घालूंक जाय तें गरज तुवें सुरवात करूंक म्हणून म्हजी सुचना दिसाक 50 पावती. देव म्हजो कारण नासतना मोग कोत्ता आनी हांव देवा सवे सारक्या तरेन आसा. देव म्हजो कारण नासतना मोग कोत्ता. तो कितें कोत्ता वो करिना म्हूण तो म्हजो मोग करिना. देव असोच म्हजो मोग कोत्ता. त्या बदल म्हज्यान कांयच करिनासो. म्हज्यान ताचो मोग विकतो घेयनासो, म्हज्यान ताचो मोग भायर उडयनासो. देव म्हजो मोग कोत्ता. आतां जर आमी खरेंच सत मानतात की देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण तो आमच्या जिवितांत आनीक जायते प्रश्न सुटावे कोत्तलो. तातूंत पेकतेलें तुटलेलें जोख्म जाल्लें नाकान्नेन दुख्खी जाल्लें सोडून दिल्ल्यान दुख्खी पावलेलें तें आमकां आत्मविस्वास दितलें, तें आमकां बलिश्ट आनी शक्तीदार कोत्तेलें, आमच्या जिवितांतली भिरांत नपयत जातली. मोग जाणो जावन तुजो मोग कोत्ता म्हणजे दर एका मनशाक जाय, दर मनशाक आपली किंमत दाखयलेली जाय, दर एका मनशाक जाय दाखोवंक आपूण म्हत्वाचें म्हूण. कोणाकूच आपूण बेउपयोगाचें म्हूण दाखयलेलें नाका की तांचो उपयोग ना म्हूण, की तांची कोण पर्वा करिना आनी हांगा कित्याक आसा तर. सगल्यांक जाणो जावंक जाय तांकां किंमत आसा. आयज म्हाका तुमकां सांगूंक जाय की तुका देवाच्या हातान रचला म्हूण मुद्दम करून आनी तुजें सारकें अजाप परत जावन येजो तुजें असलें आनी कोण ना, तुजें असलें आनी केन्नाच आसूंक फावना. आनी देवान तुज्या जिवितान एक बरी येवजण दवरल्या, तुज्या जिविताक बरी येवजण. हांव हें सत मानता, पूण जर तूं सत मानिना तर तें केन्नाच घडचें ना. हांव तुका शिकयता त्यो वस्तू आपणावंक जाय आनी सत मानूंक जाय आनी त्या वस्तूचेर तुवें नियालूंक गरज. तुज्या मनान ती परत आनी परत आनी परत घोलय. तूं न्हिदतना तें चिंत, तूं उठ्ठोच तें चिंत. चिंती नाका कोण म्हजो मोग करिना न्हिदोंक वचो नाका. देव आपलो मोग कोत्ता हें चिंतून न्हिदोन वच. देव म्हजो मोग कोत्ता. आनी घडयेक हांव आसोंक जाय थंय आसना, पूण देवाक आर्ग हांव आसली थंय ना. हांव 2 दिसा उदरगत जाता. देव म्हजो बाजूक आसा. तुजी चिंतना आनी तुजी उतरां ह्यो 2 म्हत्वाच्यो वस्तू तुज्या जिवितान. हांव सत मानता की तत्व आनी उगडास दवर सदांच तुका तत्व म्हणटात न्हय एक सत. संवसार कसो उत्पन्न जालो वो तत्व सांगोन येजो तितली दूख लोकांक पावयता. त्या विशीं परी चिंतुया. कितें जाता जेन्ना एक भुरगें जाका इस्कॉलान शिकयना तें एक मोनजाती वरवीं जल्मोन आयलां. जर आमी सगळीं माकड आनी वानरां जनवरां जाल्यार आमी कित्याक त्या परी वागोनात. हेका बुद्धिवंताची गरज ना संवसारान कितें वायट जालां तें सांगोंक.
एका भुरग्याक तुवें एक शिकयतोस की दुसरे वाटेन भुरग्याक देवाच्या हातान एक मोगाल बोपान जांकां मुद्दम करून रोचल्यात तांकां देणी दिल्यान म्हूण केदींच तांकां तो सोडचो ना वो सांडचो ना आनी तांच्या जिविताक ताणें एक चड बरी येवजण दवरल्या हे शिकयतोस कितलो अर्थ न्हय. बरें, ह्या भुरग्याक शिकयतना अकस्मात तांणी किंमत आसा, तांकां कारण आसा, तांकां अपेक्षा आसा. पूण जर म्हाका फकत शिकयलेलें की हांव एक आबागात तसलो अपघातान आनी हांव एक ल्हान किडो कसो उत्पन्न जाली आनी शेकड्याच्या शेकड्यान आनी हांव माकोड जाली आनी मागीर एक वानर आनी मागीर हांव जाली. म्हणजे हाकाच लागून देव आसलेल्या संवसारान अपेक्षा ना. जर आमी सगळे देवाचेर थारायना तर कसलोच फायदो ना. संवसार आमकां सदांच सांगता आमकां कितें वायट आसा तें. तूं हें सारकें कोन्या, तूं दिसोंक सारकें ना, तूं सारकें वागना, तुजी चाल रीत सारकी न्हय, फावो तें शिकप ना, हें ना हें ना हें ना. आनी कितले बरे भाशेन पळयला वस्तू जितू आमकां सोजमांक सोदता 2 कोरिंथकारांक 5 हातून हें आमी पळयता. जर कोण क्रिस्ता सवे आसा तो एक नवी प्राणी. पोन्न्यो वस्तू सोरोन वेतात, सगल्यो वस्तू नव्यो जातात. आनी मागीर कांय वर्स जाल्या उपरांत वर्स 21 तो जो पातोक नकलो आसलो तो पातोक जालो आमकां क्रिस्ता वरवीं देवाचें प्रामाणीकपण दिवंक. पळोवया रोमकारांक चॅप्टर 5 वर्स 12. देखून जशें पातोक संवसारान आयलें एका मनशाक लागून आनी ताचो परिणाम जालें मरण, तर मरण सगल्या मनशाक उलाक आयलें. ताची शक्ती कोणाच्यान आडावंक नेजो कित्याक सगळे मनीस पातकी. जर हांगा थांबल्यार म्हणजे आमी सगळीं गोंडोलान आसात. आडावप पातोक केलें आनी आतां आमी सगल्या मनशांनी तांतली सुटका कोणाकूच ना. पातोक जाला आमचें दायज. देखून हांव उमेदीन आसा देव आमकां एक नवी सैम दिता म्हूण. आडमा वरवीं आमकां पातकाचें दायज फावो जालें, पूण देवा कारगा जेजू क्रिस्ताक दुसरो आदाम एक दुसरो मनीस जालो. आदम एक देव मनीस आसलो, क्रिस्त देव, पूण ताणें आमचें सोम घेतलें आनी आडवान केलें तें ताणें बदललें. तो एक पूर्ण जिवीत जियेलो, पातोक खुर्सार व्हेलें. ताणें तें करूंक ना तो आपणाक जाय म्हूण ताणें केलें कित्याक आमकां जाय आसलें, कित्याक आमचे लागीं घडोन आसलें. देखून जेजू येवन आमचे पासून मेल्या बगर देवा थंय आमकां प्रामाणीकपण मेळचें नासलें तर तो आमचे पासत मेलो आनी आमचे सगळे प्रश्न पूर्णतायेन ताणें सुटोयले. म्हाका जाय तुमकां एक ल्हान खातें चोपडी दाखोवंक. देवान म्हाका दिली थोडीशी एकमत जी हांवें एकठांय केल्या आनी म्हाका दिसता ह्या वरवीं तुका एक एकमत मेवतली. क्रिस्त आमचे पासत कितें कोत्ता तो आमी परत जोलून घेतोस. उपकार कर आनी तें मातशें दाखोयशी. चमत्कार. काल रात्री 518 लोकांनी आपले कालीस क्रिस्ताक दिले आनी हेंच ताचें सवें घडलें. जेन्ना तुवें तुजें कालीस देवाक दिलें तेन्ना तुजें थंय तेंच घडलें. तुका आजुनूय सुयोग मेळोंक नासलो, बरें जावं खरेपणी तूं चिंतूंक जायनासलें, तसलो गोंडोला नासलें. आनी तरी ताणें तें तुजें सवें केलें कित्याक तो तुजो मोग कोत्ता. देव तुजो मोग कोत्ता म्हूण म्हाका नाका तुवें केदींच विसरलेलें. तुवें जाणो जावंक जाय क्रिस्ता सवें तूं कोण तें. हें सगल्याकीन चड म्हत्वाचें. देवाची वळख जातूस दुसरी म्हत्वाची वस्त जी तुवें जाणो जावंक जाय की तूं क्रिस्ता सवें कोण तें हें तुवें जाणो जावंक गरजेचें. जिवितान कांयच चलचें ना हें जाणो जायल्या बगर. तुज्या जिवितान तूं वयर सरोंक एक राजा कसो जेवंचो ना. तुवें जाणो जाल्या बगर की तूं देवा थंय सारको आसा म्हूण आनी तूं प्रामाणीक. जे परी पातोक सगल्या मनशाक आयलें तेच परी आतां जेजू क्रिस्ता सगळे मनशाक प्रामाणीकपण मेवलां. देंवचारा वरवीं मेवता तें देवा वरवीं मेवतूच हाचे परस सोंपें करूंक चूक आदारी नाका. आमी गुन्हे आनी सजा आपणावन आमी बरें काम केलां. आतां क्रिस्ता वरवीं देवाचें प्रामाणीकपण आपणावन आनी बरें काम करुया. कोण पूण
आमेन म्हणटलो. हांव सारकेंच नकलो कितली ती. अशें म्हणून हांव हिसपा भायर उलयता जाल्यार नकलो, पूण हांव उलयता तर म्हाका माफ कर. म्हाका दिसता हांवें म्हणलां देव म्हजो मोग कारण नासतना कोत्ता आनी क्रिस्तांव वरवीं देवाच्या प्रामाणीकपणान आसा. उणेंच म्हळ्यार 1,000,000 फावटी गेल्या 30 वर्सांक. आनी आजुनूय हांव तें सदांच म्हणटा. म्हज्या भुरगेपणान म्हजे थंय लिंग अपमान जालोलें. म्हाका एक कठीण प्रश्न आसलो गुन्यांव आनी सोज्याचो. आनी कशें परी म्हाका दिसतालें सगळेंच म्हजो गुन्यांव म्हूण आनी म्हजें सगळें कितें वायट आसलें म्हूण. हांव नकलो तुमकां कशें सांगचें तें. कितले बरे दीस दर दिसा उठोंक आनी जाणो जावं क्रिस्ता सोवें. तूं कोण तें पूर्णतायेन सारकें हांव चुकी करता, पूण हांव जाणो देव म्हजो मोग कोत्ता. हांव जाणो सगळ्या सांगाताक चलतात आनी बरी जायत वेतेलीं. तो म्हजो मोग कोत्ता म्हजो कारण नासतना. तो म्हजो मोग कोत्ता तुजो मोग कोत्तना कारण नासतना. जर तुज्या जिवितान प्रकाशवणी ना, तूं केन्नाच देवाक जाय तसलें मनीस जावंक पावचें ना. म्हणटच दुसरी वस्त जाय तुवें नियाळू आनी म्हणूंक दिसाक 50 पावटी देव म्हजो मोग कोत्ता. वच आनी स्वताक आरशान पळोवयांनी म्हूण देव म्हजो मोग कोत्ता, देव म्हजो मोग कोत्ता. आयको येता तें म्हणटलें. आतां एक वस्त जी जाता जेन्ना तुका कळटा देव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तुज्या जिवितान ती भिरांत काडून उडयता. तो तिसरी वस्त जी आमकां शिकोंक जाय कशें नियाळूंक आनी कुमसार जावंक, ती हांव भिरांतीन जियोवची ना. सगल्याच्यान हें म्हणूं येता हांव भिरांतीन जियोवची ना. आतां हांव तुमकां सांगना तुमकां भिरांत दिसची ना, पूण हांव तुमकां सांगता गरज ना तुमी भिरांतीन जियोवच्याक. भिरांत पिडापीड उत्पन्न कोत्ता आनी जेजू मरोंक ना आमकां पिडापीड मेळोवच्याक. 1 जॉन 4:16. हे वस्त खरेपणी म्हजें जिवीत बदलूंक पावलें. खूब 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 वर्सां फाटीं तूं जाणूय. तातूंत तूं पूर्णतायेन गमन येता आनी कित्याक असले भिरांतीन जियेतात तीं. आनी आमी जाणो सोजमोतात आनी वखोतात आनी आमकां थावें जाला पळोवन आनी अनुभवून जायतीं उतरां हांगा आसात, पूण तांतलें दर एक म्हत्वाचें. जर आयज सकाळीं तुका सजमोना परत तें वाच, बायबलीची सजमनी मेवतली तुका. आनी आमी सत मानतात आनी आमी पाळतात आनी विस्वास दवरतात मोगाचेर जो देव आमचे थंय कोत्ता. तो म्हणटा देवाच्या मोगाची आमकां जाणवाय आसा म्हूण, देवाच्या मोगाचो आमकां अनुभव आसा, देवाची मोगाची आमकां ओळख आसा. आनी हांव तितलें पयस पावतच म्हाका थावें जालें की एक प्रश्न आसलो म्हूण. कित्याक तें म्हाका दिसूंक येवंक ना देखून देवाच्या मोगा परस म्हाका पातकाची ओळख आसली. आमकां प्रामाणीकपणाची ओदीक ओदीक गरज आसोंक पातकाची आलोक आसलेल्या परस. तर सकाळीं हांव उठ्ठालीं म्हजें थंय वायट आसा ताची येसाय मागतालीं आनी गरज आसली त्या भागान म्हजें मन बदलूंक. तर हांवें सकाळीं केलें पळोवंक देवाचो मोग म्हज्या जिवितान. आनी तुका एक अजापाचो साहस जातलो जर तुवें सुरू केल्यार देवाक विचारूंक. तुवें चुकोयना जावंक एकय फावट जेन्ना तो आपल्या मोगाची प्रकाशवणी तुका दिता. आनी हांव सांगता त्या बदल जोरान वावरात तुमच्या काळजान देवा आनी तुजे मोदें संबंद जोडूंक. म्हणजे तुका एक व्हड अजाप जावंक जाय. तर एक ल्हान वस्त जी देव तुजे पासत कोत्ता तातूंत तूं अजाप जावंक जाय. आमेन. म्हणजे ल्हान वस्त हे पळय एक ल्हान वस्त जी देवान म्हजे सवे केली गेल्या सुमारान. आनी हांव चिंता केन्ना आमी अशें जाल्यान कोत्तात. तूं जाणें ओ वय बरें सांगना बरें बरें. एक दीस हांव एक सुवातेर म्हजे दुये सांगाताक आसलीं फेशियल करूंक आनी थंय ताचे लागीं एक व्हडलो हाताचे क्रिमीचो ट्यूब आसलो. आनी हांवें तांतलो थोडो घेतलो, उजार केलो, देखून ताणें थंय भायर दवरलेलो. आनी परत परत संवय जावन हांव तितलो विकतो घेवंक लागलीं. हांवें तांकां विचारलें कितलें तें. आनी म्हजे तुवें म्हणलें माय तुजे लागीं पळयतेच कितले हाताचेर लोशनां आसात. आनी हांवें म्हणलें जायतेच. तिणें म्हणलें तर तुका दिसता तुका खरेंच ताची गरज म्हूण. हांवें म्हणलें ना कुडेक ना. तर आमी गेलीं आनी काल मेलीन म्हाका देंगी कशी त्या हँड लोशनाचो ट्यूब मेळलो एक गिफ्ट कसो. आतां पळय म्हज्या जिवितान असलो एक काल आसलो जेन्ना हांव चिंतपाची ओ ही तांची कोरणी बरी ना, ती देवाची बरी कोरणी आसली. आनी थंयच आमी आमची चूक कोत्ता.
बोद्दो वेळ आमी पोले पासून लोकांचे पासत कितें कोत्ता तो आनी आमी पळयतोच आमकां तांकां शाबासकी दितात. आमकां थावे जायना देव लोकां वरवीं वावरून आमकां आशिर्वाद जाता म्हूण. म्हाका सांगूंक जाय देव तुज्या जिवितांत दिसपोटी दाखोल कोत्ता आनी फकत तूं म्हणटाय बरें देवा तूं म्हजो मोग करिना बरें हांव तुका दोबरादान आव्हान कोत्ता सुरू करूंक ताची वाट पळोवंक आनी तुज्या जिविताक तूं कांय उमेद आनी उर्बा हाडटलें जे गुडेक ह्या वेळार तुका आसना जायत. आनी जितलें तुका थावें जाता देवचो मोग कोत्ता म्हूण तो कितें काळजी घेता तितले उमेदीन तूं आसतलें तितलें बलिश्ट जातलें आनी तितलें आनीक विस्वासान तूं चलतलें की तितलेंच उणें तुका देंवचाराचो फुडो कोचचो पडटलो. आमेन. आतां परत आमी ह्या वर्स पळोवया आनी देवाच्या मोगान विस्वास दवर आनी देवाच्या मोगान विस्वास दवर. देव म्हणजे मोग. आमी ह्या भागाच्या शेवटाक आसात. देव तो मोग आनी तो कोण मोगान रावता आनी जियेता तो देवान रावता आनी जियेता आनी देव ताचे थंय रावता आनी जियेता. ह्या बानपासान ह्या उतरांचो अर्थ एकवटान एकचारान उलोवपान सोयरी गोतीन मोग पूर्णतायेन पुरो जाता आमचे वरवीं की जायत्याच दिसाक आमकां विस्वास आसतलो म्हूण खात्रेन आनी बोलिश्ट जावन ताचो फुडो करूंक तो आसा तसोच. आमकां सगल्यांक ही उतरां आवडनात. विस्वास बोलिश्ट शोक्तीन ही सगळीं उतरां खंयच्यान येतात देवाच्या मोगान. आमकां भिरांतीन जिवंक गरज ना कित्याक देव मोग कोत्ता म्हजो म्हूण. आतां पळोवया वर्स 18. मोगान भिरांत आसना भिरांत जिवंक जायना कित्याक भिरांत दूख उत्पन्न कोत्ता. बरें आमी जाणो देव आमचो पूर्णतायेन मोग कोत्ता म्हूण जाल्यार भिरांतीन जिवंक गरज ना. देव भास दिला की तो तुका केदांच सोडचो ना वा सांडचो ना. तुज्या जिवितांत केले व्हडले संकश्ट आयल्यार तुका ताचो फुडो एकसुरो करूंक पडचो ना. हांव म्हणना दर एक दीस देवा सांगता एक प्रश्न नासलो सारको दीस जातलो म्हूण पूण तुजो सगल्याकीन वायट दीस जेजू वांगडा तरी जावचो ना सगल्या परस बरो दीस ताच्या विने. तूं उलयता आनी चिंता जायत तूं कितें बेला वो देव तुजो कितलो मोग कोत्ता आनी कसो तुज्या सांगाताक आसा. मुनात 50 फावटी दिसाक देव म्हज्या सांगाताक ह्या वेळार आसा. ह्या वेळार देव म्हज्या सांगाताक आसा. देव म्हज्या सांगाताक आसा हांव कामाक वेताना. देव म्हज्या सांगाता आसा हांव मार्केटांक वेताना. देव म्हज्या सांगाता आसा तो फकत हांव इगोर्जेक वेतोच म्हज्या सांगाता आसा अशेंच न्हय. देव सगळो वेळ म्हज्या सांगाता आसा. तो सगळी काळजी घेता. जेन्ना भिरांत दारार मारता विस्वासाक धाड जबाब दिवंक कोणूच थंय आसचो ना. आमेन. फकत भावात भिरांतीचे जैत व्हरता ताचे जैत व्हरोंक आनी दुसरी वाट ना. तुका भिरांत दिसता तूं ताचो फुडो कर आनी म्हूण तूं म्हाका आडयचो ना. पळय धीर मुखार वेता भिरांत हाजीर आसतना. तुका भिरांत दिसना सोर तुज्यान रावोन येजो देवान तुका कितें कर म्हटलां म्हूण तूं सोत मानताय तें केल्या बगर. तुमी कांय जाणां दुसऱ्यांक तुजें जिवीत चलोवंक दितात. तूं लोकांक तुका अपमान करूंक माल रातार दितात फोटोवंक दितात कित्याक मनशाची भिरांत तुका आसा देखून. आनी देवाक जाय तुवें स्वताक फावो तो मान दिल्लो दुसऱ्यांक तुजो फायदो घेना दिवंक आनी जोरी तुका भिरांत दिसली तर तांचो फुडो करून तांकां तोंडार म्हणूंक आयकात हांव तुजो मोग कोत्ता आनी म्हाका जाय तुजे सांगी सोयरेकोत धरूंक पूण म्हाका नाका तुमी माल त्रातार करूंक म्हजो फायदो घेवंक. आमेन. म्हाका दिसता फाटल्या कॉन्फरन्सांत हांवें हें म्हटलेलें आसतलें पूण हें परत म्हणूंक फायद्याचें. जर म्हज्या आंगान भोंवतणी दुरीग ना तर आनी म्हज्या शेजारान सुणी येवन तातूंत घाण केल्यार म्हज्यान सुण्यार रागार जायन येजो तो म्हजो गुन्यांव कित्याक हांवें दुरीग घालूंक ना म्हूण. बरें तुजा न्हय. जर आमच्या जिविता भोंवतणी आमी दुर्गां घालिना जाल्यार अशें म्हणून तुज्यान इतलें पयस रावंक जाता तुज्यान हाचे मुखार येवन येजो जाल्यार आमच्यान दुसऱ्यांचें चावोंक जायना ताणें आमचो फायदो घेतल्यार. तुवें थीर उबें रावंक जाय आनी मनशाचे भिरांत तो कितें चिंता ते कितें म्हणटात ते कितें कोत्तात तांची नाकारणी तांचें हें होयकारपण तुज्यान दुसऱ्यांची भिरांतीक तुज्या जिविताचेर जैत व्हरोंक दिनेचो कित्याक जर ते फकत तुजें ताबो दवरूंक सोदतात तर हें स्पश्ट आसा तांचें मातूय पडलेलें ना आनी तुका घोडयेक ती इश्टाकोट मेळची ना. भिरांत तें कोर. लोक जिन्सा तरेचे भिरांत आसात. हालींच हांव एक टीव्ही प्रोग्राम पळयतालें ज्या लोकांक ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिसऑर्डर आसा OCD आनी
आमी तुझा न्हय चड करून लोक फकाणां कोत्तात म्हणून वय म्हाका ते बाबतींत OCD आसा जाची थोडक्यान अर्थ आसा म्हाका ह्या बाबतींत जबरशें लागना तुझा न्हय म्हाका दर एक वस्त सुवातेर आसलोली जाय वो आनी कितें म्हाका जाय पूण त्या भाशेन गंभीर प्रश्न आसलो लोकूय आसा आनी ह्या प्रोग्रामार म्हटलें तांकां सोरो ना तसली चिंतना येतात जी तांकां परत आनी परत तीच कोरणी करूंक लायता तांणी दिसाक 100 फावटी आपले हात धुवंक जाय तुझा न्हय वेगवेगळी वस्तू ते कोत्तात कित्याक तांची चिंतना तांकां सांगीत आसतात म्हूण तुवें हें करूंक जाय तें करूंक जाय तर उमेदीचें मनाचे भलायकेचे बुद्धिवंत आवडटा तुमकां संवसारांतले सगळे बुद्धिवंत आवडनात हांव एकल्याच बुद्धिवंताक वळखता आनी तो ह्या पुस्तकान आसा आनी खंयचोच न्हय म्हणजे भलायकेचे बुद्धिवंत आतां वागतात तांकां एक अजापाचो तत्व मेळला म्हूण उक्ते करपी इलाज नांवान एक्सपोजर थेरपी आनी ते लोकांक सांगतात तुका भिरांतीची मुक्ती मेळोंक शकता स्वताक जर तुवें स्वताक हे भिरांती मुखार तुवें उक्तें केल्यार स्वताक वय ह्या वर्सां जालीं सांगता भिरांतीन तें कर तेच पोरी जेन्ना तुका भिरांत दिसता ते भिरांतीक तुजे ताबो घेवंक आनी तुजे थारावे तांणी घेवचे बदलीक तूं म्हूण ना देव म्हजें सांगता आसा आनी म्हाका कशें दिसता तें म्हाका पडना हांव हे भिरांतीक म्हज्या जिविताचेर ताबो धरूंक दिवची ना तांकां होच उपदेश मेळटलो देवाच्या उतरान आमेन आतां हांव भूत घेवपाची मस्कऱ्यो करिना केन्नाय लोकांक गरज पडटा कोणाय बरोबर उलोवंक हांव कांयच वायट म्हणना पूण हांव अशेंच म्हणटा तुवें खात्री करूंक गरज की जी बूद मेळटा ती देवाच्या उतरा पोरमोणे आसा जाल्यार आनी हांव तुज्या सुवातेर आसली जाल्यार देवाक पयलो सुयोग दिवपाची कित्याक बुद्धिवंत अशी वेल्या बदलीक अदीक सवाय पडटलें जाणो जावंक जें देवाचें उतर तुका सांगता पळय तें बुद्धिवंत आतां हेवूय शिकयतात जें ते म्हणटात कॉग्निटिव्ह बिहेवियरल थेरपी हांव नकळो तुमकां कोणा पूण तें मेळलां कॉग्निटिव्ह बिहेवियरल थेरपी वय फाटल्या 25-30 वर्सांक म्हाका तें फुकट मेळत आसा म्हाका एक पयसो पडोंक ना 2 दिसां म्हाका देवात हांवें कडच्यान बिहेवियरल थेरपी मेळता हांव तुमकां कितें दिता तुका दिसता बिहेवियरल थेरपी आमेन पूण बुद्धिवंत ती परती शिकयतात आनी जर तूं एक बुद्धिवंत तर म्हाका चिटी बरोवन मुदार जा म्हणूं नाका कित्याक हांव त्यो वाचची ना म्हणटोच तूं तुजें इंक आनी कागद विबाडटाय पूण आतां आयकात हें म्हाका इंटरनेटाचेर मेळ्ळें बुद्धिवंत हे पोत्ते शिकयतात एका मनशाक जाका OCD भरपूर आसा ज्याच्या चिंतनांनी ताचेर ताबो दवरला तसल्याक ते सांगतात की जर तांच्या वागणुकीचेर तांच्या ताबो धरूंक जाता तेन्ना तांच्या चिंतनाचेर ताबो धरूंक जातलो पूण देवाचें उतर बिलकूल उलटें शिकयता जर तुज्यान चिंतनाचेर ताबो धरूंक जायना तर तूं तुजे वागणुकीचेर केन्नाच ताबो धरूंक शिकपाक ना आमेन आनी जर तुका असले प्रश्न आसा तर वो तसली वायट संवय वा तूं पोलेता आनी तुका तसली वायट संवय आसल्यार म्हाका तुमचे चड चुचुऱ्यांनी काकूत दिसता आनी हांव तुमचे थंय विनंती कोत्ता देवाक तुजें मन मुदार कर म्हूण मागूंक सुरू करच्याक म्हजो पुस्तक घेयात बॅटलफिल्ड ऑफ द मायंड म्हजो पुस्तक घेयात पॉवर थॉट्स हांव एक बुद्धिवंत म्हूण अशें न्हय पूण हांव तुमकां एक सांगता हांवें सारकें चिंतूंक शिकचें पडलें वा आजुनूय त्याच गोंडोलान आसपाचे म्हजे प्रश्न कठीण घेवन देव म्हणटा तुज्या जिविताक हांवें बरी येवजण दवरल्या पूण तुका ही येवजण अनुभवूंक जाय तुवें तुजें मन मुदार करूंक जाय बंद कर हें सगळें वायट चिंतपाचें आनी सुरू कर चिंतूंक देव सांगता तें आनी तें मुद्दम करून कर तुजे तकलेन कितें येयसर रावो नाका उठ आनी मुद्दम करून चिंत म्हणून नाका बरें हातून म्हजो ताबो घेतला आनी म्हज्यान कांयच करिनासो ना तूं म्हूण देवान म्हज्या जिविताचेर ताबो दवरल्या पवित्र आत्म्याची शक्ती म्हजे थंय आसा आनी तो म्हाका आदार दितलो करूंक जें हांवें करूंक जाय आतां हांव म्हणटा की कांय स्वयंबीक वयर सकल जाल्ल्यो भावना आसात ज्यो निटायेर हाडूंक गरज ज्यो तुज्या चिंतनाचेर परिणाम हाडटात सो तुका तसलें कितें जाय जाल्यार वैजकी आदार घेयात पूण तरी हांव तुमकां सांगतलें की तुज्या जिवितान वस्तू केन्नाच सारक्यो जावच्यो नात तूं शिकल्या भोकर कशें देवा थंय कबलातीन रावंक तुज्या चिंतनांनी कोण पूण आमेन म्हणटलो
पोरे जर आमी कितें चिंतात जें आमी खरी परी चिंतूंक फावो ना जाल्यार आमकां जाय तर आमी तें चिंतपाचें बंद करूं येता. बायबल ताका म्हणटा वायट चिंतना भायर उडोवंक. पूण म्हाका जाय तुवें उगडास धरूंक की गरज म्हूण बऱ्या चिंतनाक वायट चिंतनाचो जागो दिवंक देवाच्या उतरांतलें कितें पूण पसंती करूंक. एक उदाहरण, जर तुज्या तकलेन चिंतना येतात तुजा न्हय म्हाका चड उशी जाली, म्हाका आनी कसोच फुडार ना, तुज्यान म्हणूं येता ना हांव तें चिंतची ना, ताचे बदलेक हांव चिंतली बायबल कितें म्हणटा तें, की देवान म्हाका बरी येवजण दवरल्या आनी बऱ्यो वस्तू जातल्यो म्हूण आनी अपेक्षा दवरता. आनी जेरूल हजारांचे हजारो विशय आसात जंय आमच्यान वायट चिंतना बऱ्या चिंतनांनी बदलूं येता. म्हाका जाय ह्या भागान तुका आदार दिवंक. म्हाका जाय तुवें शिकोवंक ह्या परी चिंतूंक जातून तूं देवाचे वांगडी जावंक शकतलें. मेलोन तुका सगळ्यावन बरें जिवीत जें तुका जाय तुका मेलोलें. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीजान तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीजांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक.